बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक वयता आसतना ह्या मिसाची ते सवा ह्या पर्यासात विशेष करून ह्या इराद्या पासून आमचे भाव भयणी मागता आसतना आमी तांचे इरादे मतीन दवरया आनी देवा बापाक ते समर्पया. परच्या 3 तारखेर जल्मा दीस आचारसून देवाक अर्गां बलिदान भेटोवची. ज्योती फुर्टाडो आनी एरल फुर्टाडो तशेंच फिलोमिना वेगस 4 तारखेर जल्मा दीस आचारसून देवाक अर्गां बलिदान भेटोवची. शिराल जेन लुईस मणिपाल तावन, अपोलिन गोन्साल्वीस मरवंते तावन, बेनेडिक्ट विनोद डिकोस्टा आनी तशेंच आयच्या दिसा जल्मा दीस आचारसून देवाक अर्गां दितात. प्रिया क्वाड्रस कालातोर तावन, लिडन क्रास्ता वलेन्सिया तावन, वलेरियन लुईस सांतेकाटे तावन, टायटस फुर्टाडो कांजूर मार्ग मुंबई तावन. हे आमच्या भाव भयणीक हरी एक रितीन देवान दिल्लें देणें नियाळन ती अर्गां दिता आसतना आमी देवाक अर्गां दिया. हेर सबार आशिर्वादां पासत देवाक आज आमची भाव भयणी अर्गां दितात. पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक रुही लोबो, दैवीक आकुळतीच्या मानाक रुही लोबो, दैवीक आकुळतीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता जुलियट मस्करिनस. हरी एक रितीन आपली सुकोन गेल्ली पर्स आनी भांगार मेळ्ळ्या पासून देवाक अर्गां दिता जुलियट मस्करिनस. दैवीक आकुळतीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता पोर्पेट फेर्नांडीस. सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता सॅमसन दाल्मेडा. सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता मिशेल आनी मेलिसा पिंटो. दैवीक आकुळतीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. आपले इंटर्नशीप बऱ्या रितीन चल्ल्या पासत देवाक अर्गां दिता सियोना एंजेला रोड्रिगस. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता मॅक्सिम डिसोजा आनी कुटुंब. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता मॅक्सिम डिसोजा आनी कुटुंब. बऱ्या भलायके पासत आनी दैवीक संरक्षण आपल्या जिवितांत लाभलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता सावेर गोन्साल्वीस. मरियेच्या कतावीन काळजाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता लिना अल्फोन्सो काकवा मुल्की. देवाक अर्गां दिता निशाल डिसोजा निड्डोडी. देवाक अर्गां दिता हेलेन आनी रुपेश फेर्नांडीस नाळा माविना कट्टे. सर्व आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता रिवन जॉयल आनी ग्लॅडलिन ग्लोरिया. बऱ्या भलायके पासत देवाक अर्गां दिता फिलिक्स लोबो. देवाक अर्गां दिता जेसिका कुमार लंडन तावन. देवाक अर्गां दिता जानेट डिसोजा मुद्रांगडी तावन. देवाक अर्गां दिता ग्लेन जोशुआ डिसोजा येरमाळ तावन. देवाक अर्गां दिता दैवीक आकुळतीच्या मानाक प्रत्येक रितीन रुही लोबो. भगवंत कुटुंबाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. सर्व आंजबोडव्यां पासत आनी सर्व सांतांच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. पवित्र आत्म्याच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो. हरी एक रितीन आमची भाव भयणी आज आपले इरादे ह्या मिसाच्या बलिदानां द्वारे देवाक भेटयतात. प्रत्येक रितीन बऱ्या भलायके पासत अलेक्स पिंटो मुंबई तावन. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत शारोन कार्डोजा उडपी तावन. आपली SSLC परीक्षा बऱ्या रितीन जावन बरे अंक जोडचे पासत जॉयल डिसोजा पुत्तूर तावन. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत सॅमसन दाल्मेदा. प्रत्येक रितीन आपले वैयक्तीक इरादे बाळक जेजूच्या मानान देवाक भेटयता मीरा पिंटो. बऱ्या भलायके पासत रोशन पिंटो. तशेंच रिशिता हाच्या 12वे क्लासीच्या 2nd PUCच्या एग्जामांत बरे अंक जोडून कॉलेजींत एडमिशन लाभचे पासत देवाचो आदार मागता रिटा. आपली दिश्ट बऱ्या रितीन जावन हरी एक रितीन आपल्या दोळ्यांचें ट्रिटमेंट बऱ्या रितीन जावचें पासत आनी सर्व रितीनी आपली जिणी बऱ्यान समकोवचे पासत देवाचो आदार मागता आमादोर. तशेंच आपल्या पांय दूख गूण जावचे पासत प्रभाकर. तशेंच चायेदार आपल्या हाताचे दूख गूण जावचे पासत. तशेंच साधनाक बरे भलायके मेळचे पासत.
जिवीत ह्या संवसारांत समकोन वता आसतना आमची भाव भयणी सस्नीक दायज सोडून गेल्यान तांकां आयच्या दिसा तांची कुटुंबादारां ससना विशय मागतात. प्रत्येक रितीन बेनेडिक्टा डिसोजा 18 वर्सां आदीं ती अंतरलेली, तशें अंतरलेले 18 वर्सांचो वार्षिक उडास कुटुंबादारां काडटात. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मिस पेटयता प्रिसिल्ला आनी पीटर. देवादीन एंटोनेट जोसेफ केटिंजान कुवेट हाचे पासत इजाबेल्ला. सर्व आत्म्या पासत रुही लोबो. देवादीन लुसी वास आनी मार्सेल वास हांच्या आत्म्या पासत ग्रेसी वास बरेवेली. देवादीन अडोल्फो विन्सेंट ऑसवर्ल्ड जॉन क्वाड्रस स्टॅनी आल्फ्रेड ग्रेगरी डिसोज हांच्या आत्म्या पासत शारोन फेर्नांडीस. देवादीन लुसी ग्रेगरी सेबॅस्टियन क्वाड्रस मार्था एंड एंड्रू डिसोजा नॉर्बर्ट वेगस हांच्या आत्म्या पासत शारोन फेर्नांडीस. देवादीन जॉन गोन्साल्वीस एंजेलिन स्टॅनिस्लाउस गोन्साल्वीस फादर बीडी गोन्साल्वीस फादर आल्फी डिसिल्वा हांच्या आत्म्या पासत शारोन फेर्नांडीस. देवादीन क्रिस्टीन सिक्वेरा हिच्या आत्म्या पासत फ्लेवी डिमेल्लो. मंस माइंड मास for the soul of Isaac Montero by Melvin Fernandez and Roshni Montero. Soul of Venance Nikhil Krasta Fajir on his 34th birth anniversary by Loy Krasta Fajir. Devadin Burjoy Joseph Ketinjan Kuwait Hajat Mabsot Isabella. Soul of Juliet Elvira Lobo Hajat Mabsot Mira Pinto. Soul of George Almeida आत्म्या पासत सॅमसन अल्मेडा. सोल ऑफ अनिता मेरी अल्मेडा आत्म्या पासत सॅमसन अल्मेडा. सोल ऑफ फिलोमिना कात्री बाय विलियम डि सिल्वा. सोल ऑफ थॉमस अल्मेडा बाय विलियम डि सिल्वा. सोल ऑफ पैट्रिक फेराव तोकूर बाय रोशन फेराव एंड फैमिली. सोल ऑफ एंटोनेट जोसेफ केटिंजान कुवेट बाय इसाबेला. सोल ऑफ सेलिन डिकोस्टा by Angeline, John and Aston Fernandez. First death anniversary of Agop by Flavy. Soul of Jacob and Rachel Pereira by Sony Pereira. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of David and Mary Abolin Pereira by Sony Pereira. Soul of Austin Martin Pereira by Sony Pereira. Soul of Lily D'Souza by Sony Pereira. Soul of Gilbert D'Souza, Severin D'Souza, Jenny D'Souza by Martha D'Souza. All family souls by Irene Mendonça. Soul of Juliana D'Souza on her birth anniversary by Roshan Di Mello. Soul of Cecilia Correa by Irene Mendonça. All departed souls of the family by Flavy Cardoso. Soul of Mad by Mabel D'Souza. Soul of Gregory Fernandez Calatur by Veronica Fernandez. Soul of Vincent Sequeira by Vivek Sequeira and Ladlin Norona. The soul of Vincent Sequeira by Jacinta Sequeira and family. 5th death anniversary of Dominic Charlie D'Souza, JB Nagar Andheri Mumbai by John Paul D'Souza and family, Vikroli Mumbai. Soul of Albert and Pauline Pereira by Gracie D'Souza. Soul of Alphonse Rosario Kirem by Irene Rosario. Soul of Alvin Rafael D'Souza by Gracie D'Souza. Soul of Father Valerian and Father Cyril Fernandez by Robert and Cynthia Fernandez Nada Mavinakatte. Departed souls of all family members by Robert and Cynthia Fernandez Nada Mavinakatte. Soul of Abraham Wilson, Rennie, Leslie, Alvin, Jacinta and Alvin by Glad Reeve. Soul of Anthony D'Souza by William De Silva. Soul of Silu D'Souza by William De Silva. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. Soul of Dennis D'Souza by Gratian D'Souza. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Joseph Almeida and all family members who have departed by Jacob Clotilda Almeida and family Mulki. Soul of Marcel Picardo
and all family souls by Jacob Clotilda Almeida and family Mulki, soul of mother of Almeida, all departed souls of Almeida family by Jacob Clotilda Almeida and family members Mulki, soul of Picardo family members by Jacob Clotilda Almeida and family Mulki, departed soul of Anthony Thomas D'Souza and all family members by Jacob Clotilda Almeida and family Varkadi, soul of Michael Marcy Correa and all departed souls in the family Udupi by Jacob Clotilda Almeida and family, birth anniversary of Alvin Fernandez by Irene, soul of Raymond Francis Camilo Mascarenas by Jacob Clotilda Almeida and family Mulki, soul of Father Alexander Dubois Mulki by Jacob Clotilda Almeida and family, soul of Albert Coelho by Archie Fernandez, 14th death anniversary Petronilla Crasta Kemman by Wilfred Crasta, 31st death anniversary Gerald D'Souza Padmanur by Cecilia D'Souza and children, soul of Stella D'Souza and John D'Souza by Ronald Pinto Ferrar, soul of Maxim Pinto and Roshan Pinto by Ronald Pinto Ferrar, all family souls by Ronald Pinto Ferrar, souls in purgatory by Ronald Pinto Ferrar, all needy souls by Ronald Pinto Ferrar, soul of Berjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, departed souls of family members by Alexander Alvarez and Wilma Alvarez, soul of Vincent Pinto by Vinod and Priya, soul of Celine Montero by Sunil Montero, soul of Valerian Montero by Sunil Montero, soul of Lina Sequeira by Janet Sequeira. ह्या इराद्या पासोत विशेष करून या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आनी मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमकां आमी आयती करया. गीत नंबर K1 K1. Alleluia, alleluia, ख्रिस्त मरणांतो जीवन झाला आणि केदी स्मरा सोना, पास्काचे ते सकाळी शिळ लोटलेले ते वेळी, अंतर्दुस पटलो सूर्य बुदेलो, जेजू पुनर्जीवन झालो, संसारार प्रकाश पाकलो. Alleluia, alleluia, ख्रिस्त मरणांतो जीवन झाला आणि केदी स्मरा सोना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, व्हड संतोषान आनी संभ्रमान जेजूच्या जिवंतपणाची परब आमी आचरसिताव. सोमयान आमकां परत आमच्या जिवितांत बरवसो जागयला. आपल्या जिविताच्या समर्पणाद्वारे आमकां बचावी दिल्या. आमच्या पातकाच्या मेळेपणांत हावन आमी दोन नितळ जावच्याक, त्या सर्गींच्या राज्याचे वारेसदार जावच्याक सोमयान आमकां व्हरतो अवकाश दिला. तर आयच्या दिसा जेजूचें जिवंतपण आमी संभ्रमत आसतना विशेष करून देवाची कृपा आमच्या जिविताचेर मागया. आमचे उणेपण अस्कत काय वळखून घेवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत Krista काकुत Krista काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या ईशान संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकनता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता. सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुत तू बापाच्या उजव्यात बसता. आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन प्रार्थुया. देवा आमच्या सर पदवेदारा बापा आयच्या दिसा तुझ्या पुता जेजूक तुवें मेल्ल्यांतलो जिवंत केलोय आणि ताच्या संगात आमकां काळोखांतली भायर काडून उजवाडाक पावयली आणि गुलामपणाचे बांदपास सुटोवन तुझ्या स्वतंत्र भुरग्याचे सुख भोगूंक अपरिमीत मोगान आमकां फावो केले. देखून व्हडा संतोषान तुझी वाकणणी आमी करताव आणि आयच्या दिसाचो संतोष आमच्या काळजांनी सांबाळून सगळ्या मनशांक जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची बरी खबर कळीत करूंक आणि अशें तांकांय पास्काच्या संतोषांत वांटो दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागताव. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप तोळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. जुवान स्नान परगटलें त्या उपरांत गालिलियान सुरू जावन हाख्या जुदेयान कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्रात्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयी ती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसाराच्या पदवेखाल आसलेल्यांक बरी करीत गेलो. कित्याक देव ताच्या सांगाता आसलो आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत
ताणें केल्या सर्वांचे आमीच साक्षी. एक कुर्सार उमकळवून ताका ताणी जीवशी मारलो, पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडूंक निर्मिलें. सक्कड लोकांक न्ही, पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे सांगता जेवल्यांव आनी पियेल्यांव. आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकर्त नेमला म्हणून लोकांक प्रगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतल्या समेस्तांक ताच्या नांवा मारिपात पातकांचें बोगसाणें मेळटा म्हणून समेज प्रवादी रुजवात दितात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो, ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. तर इस्रायल ताका वाखाणू म्हणू, तासो विश्वासी मोव ससनाक बाळता. दिसवो सर्वेस पोरानस केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सर्वेस पोराच्या उजव्या हातान जैत वेला, ताच्या उजव्या हातान मातकऱ्या सलयल्या. हांव मरसोना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. दिसवो सर्वेस्परानस केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दिसवो सर्वेस्परानस केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. सा पावलोन कोलोसे घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवान जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी आत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोल दिया. कित्याक तुमी मेल्यात, तुमची जिणी क्रिस्ता सोमें देवा थंय लिपोवन आसा. आमचें जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताचे सांगता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्त आमची पासकांची शेळी भेटून जाली. देखून दाबाजान सर्वेस्पराकी परब आमी सलव्या. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. आयतारा फांत्या परार उसवाटचे आदी मागदलाची मोरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयिल्ली तिणें पळयली. तवळती सिमांव पेद्रो आनी जेजूक मोगाचो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाले, सोमयाक फोंडांतलो काडन व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेणाव. तेदवा पेद्रो आनी तो आनी एकलो शीस समाधेसरशी भायर सरून गेले. ते दोगी धांवत गेले, पूण तो आनी एकलो शीस पेद्रो प्रास वेगीं पावलो. ताणें बागोवन तीर्ण पळयतना धरणीर पडलेलीं सणाची वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रो येवन शिदा समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाची वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवा समाधेसरशी पयलें पावलेलो तो आनी एक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी ते दोळ पर्यान तांकां समजली ना. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, वर्त्या संतोषान आनी संभ्रमान जेजूच्या जिवंतपणांत आमी वांठेली जावन आसाव. सर्व रितींनी जेजूच्या मरणा वरवीं कंगाल चल्ल्या. शिसांच्या जिवितांत जी कोण जेजूचेर विश्वास दवरनासलीं बरेपण जोडलेलीं सर्वां परत जेजूच्या जिवंतपणांतय जिणी बरवशाची करूंक पावली आनी आमकांय हर एकल्याक ती जिणी बरवशाची जाता म्हूण जेजूचें जिवंतपण आयच्या दिसा शिकयता. जेजूचें जिवंतपण एक वर्तो मिस्तेर आनी मनशा चरित्रेंत प्रमुख आनी महत्वाचें जैत जावन आसा. पास्का फेस्त केवल एक फेस्त न्हय, तें जावन आसा आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजून ताच्या जिवंतपणाद्वारे न्हय केवल ताची बगार ताचे संगी सगळ्या मनशा कुळाचें भविश्य बदलून सोडलें. त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत सांपावल अध्याय 15 वाक्य 17 हातूंत अशें म्हणटा, जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थच व्यर्थ. पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू जिवंत जाला आनी तें भावार्थाचें दायज जेजून आमकां दिलां आनी सदांच दीस आमच्या जिवितांत हर एका परिस्थितींनी तो भावार्थ जेजूचेर दवरन आमकांय तो जैते वत करतलो म्हणल्यार बरवशान आमची जिणी जियोंक तो आज आमकां आपयता. आयतारा फांत्यार मरी मगदलेन फोंडासरशी धांवता, पूण थंयसर तो फोंड ती पळयता. जिवंत जेजू तिका दिसना. तशेंच दोगशींच थंयसर धांवतात तिणें सांगलेलें आयकोन आनी पळयतात केवल सणाची वस्त्रां. पूण जेजू तांकां थंयसर दिसना. पूण जेजूचो मोगाचो शीस तो पेद्रो संगीत चमकल्लो. थंयसर कितें घडलें तें पळोवन पाती येता. त्या खातीर देवाचें येवजन सबार रितींनी आमकां सबार पावटी घुसपडाशें करता. हांगासर मरी मगदलेन आनी ते शीस आकांतूंक लागले, कित्याक जेजूची कूड थंयसर आसली आनी ती मागूंक ती वेतली, कित्याक ती कूड तांकां महत्वाची जावन आसली. पूण देवाचें येवजन कितें जावन आसा आनी कितें जावंक पावतलें तें तिणें नासली. पूण जेन्ना थंयसर आसली परिस्थिती ती पळयतात, प्रत्येक रितीन तो मोगाचो शीस भितर सरता आनी जें कितें पवित्र पुस्तकाची सांगणी आसा, जें कितें जेजून सांगिल्लें आसा तें तो पाती येता. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, शिसांनी चिंतलें मरण जिखलें म्हणून, शिसांनी चिंतलें आमच्या जिवितांत उदेल्लो बरवसो गेलो म्हणून. पूण हांगासर जेजूचें जिवंतपण
त्या मरणाचेर जैत आपणायलेले आनी सर्व रितींनी जिणी बरवशाचें केलेलें वर्तें दायज वर्णिता. कितलेशे फावटी मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी असल्या जिविताच्या रित्या फोंडा सरशीन पावता. कित्याक हांगासर मरी मागदलेनान आनी जेजूच्या शिसांनी पयल्या शिसांनी जे कोण मुखार गेल्ले तांणी पळयलो रितो फोंडो आनी थंयसर कांयच ना. जेजूचें हाजीरपण तांकां मेळोंक ना. कितें जालां म्हणलें कळीत ना. पूण त्या एका शिसान मात पातयेल्लें तें विवरण आमकां मेळटा. पूण हर एक रितीन आमच्या जिविताच्या सालींती सबार पावटी जिणी संदिग्ध परिस्थितींनी समकतना, जिणेंत कश्ट येतना, जिणेंत अडखळी उदेतना आमी रित्या फोंडा बरी जेजू आमचे संगी ना म्हणलें चिंताप उदेता. त्या खातीर आयच्या दिसा तो रितो फोंड जेजू आमचे मदगांत आसा, आमच्या जिवितांत आसा आनी सदांच आमकां आमची जिणी बरवशेची करच्याक तो आमकां आदार दिता म्हणलें जाणा जावंक उलो दिता. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हर एक रितीन आपल्या जिवितांत उमेद घेवन धांवन आयिल्ल्या शिसांक थंयसर खाली रितो फोंड मेळ्ळो. पूण बावडतान आपलें काळजां जिवाळ जालीं. तांणी जिवान जेजूक सुरवेर पळोवंक ना. पूण त्या शिसान पातयेल्ल्या वेळार आनी उपरांत उरिल्ल्या दिसांनी जेजूचें जिवंतपण आनी जेजूचें हाजीरपण तांकां प्रत्यक्ष जाता आसतना तांच्या जिवितांत तो भावार्थ उदेलो. हर एक रितीन थंयसर शारिरीक रितीन जेजू तांकां पळोवंक मेळोंक ना. पूण त्या मोगाच्या शिसाक खुणांनी जें कितें खुणां जेजून सांगिल्लीं ताणें ताचे मिसांव पयलीं समकतना ताचे संगीत हें आसतना ताणें कितें सांगिल्लें त्या खुणांनी तो पातयेवंक लागलो. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो सबार पावटी आमच्या जिवितांत आमी शारिरीक रितीन संगती जाय म्हणलें चिंता. पूण खुणा मारिफात देव आमकां सबार संगती आमच्या जिवितांत बरवशाचे करूंक आपोवन दिता. पयल्या सुवातेर आमच्या दुबावांत भावार्थाक परतोवच्याक, आमच्या भियांच्या परिस्थितींत हांव धैर्यवंत जावच्या परिस्थितीक बदलोवच्याक, निराशेत हांव बरवशाक आमी पैन करच्याक जेजू आज ताच्या जिवंतपणाद्वारे आमकां आपोवन दिता. त्या खातीर हर एक आमच्या कश्टाक आंताक जेजूचें जिवंतपण एक उक्तें निदर्शन. ताचे विणे दुसऱ्यो खंयच्योय संगती आमच्या जिविताक बरवसो लाभोवच्यो नात. कित्याक जेजू त्या कश्टा मरणांत भितर सरलो. जेजू त्या हर एक आकांताच्या परिस्थितीन भितर सरलो आनी जैतेवंत जावन भायर आयलो. त्या खातीर आमच्याय हर एका जिविताच्या सन्निवेशांनी आमी भितर सरता आसतना, कश्टांक फूड करूंक आमी मेट तेंगता आसतना सोबी आमकां तें धैर्य दिता, तें बळ दिता. कित्याक एक दीस ताचेर पातयेल्लें आमकां तो जैतेवंत करतलो म्हणली पातयेणी आनी भावार्थ तो आमकां दिता. त्या खातीर कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 15 वाक्य 50 आनी 4 1 Corinthians chapter 15 verse 54 जैतान मरणाक गिळण सोडलें म्हणून सांत पाऊल थंयसर स्पश्ट करता. त्या खातीर जिवंतपणांत पातकांक सलवयला, मरणाचेर जैत वेला आनी बरवसो परत जिवाळ केला. देखून आज जेजू आमचे थंय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जियेता. त्या खातीर आमची सलवणी आमचें पोंत न्हय, आमचें दूख बेश्टें न्हय, आमचें मरण अंत्य न्हय. हर एक रितीन त्या सगळ्या संगतींनी आमकां जेजूच्या जिवंतपणाची रूच आनी मोग आमकां अनुभव करूंक तो आपोवन दिता. देखून जेजूचें पुनर्जिवंतपण आमकां बदलिता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमकां बदलावण हाड येता. जिवंतपण आमी संभ्रमचें न्हय, जिवंतपण आमी जावचें जावन आसा. जिवितांत आमी तें जिवंतपण निजाकी जिये जाय. कंगाल जाल्ले शीस धैर्यादीक जाले, बेसान जाल्लो पेद्रो हर एक रितीन खडाप जालो, रडची मोरी आपोस्तलांची आपोस्तल जाली. कित्याक जिवंत जेजूक उपरांत तांणी अनुभव केलो. शिसांनी विशेश करून सबार पावटी जेजूक जिवंत जेजूक अनुभव करता आसतना तांची जिणी धैर्याची जाली आनी हर एक रितीन तांच्या जिवितांत ती उमेद आपणावन भावार्थाक साक्ष दिवंक ते लागले.
त्या खातीर मोरी मगदलेन उपरांतल्या दिसांनी आमी पळयता जेजूक भेटता आसतना सुरवेर तो जेजू म्हूण तिका कळना. बगार जेन्ना तो तिचें नांव आपयता त्या दाळा ती जेजूक वळखता, रब्बोनी म्हणटा. आपल्या जिवितान मेस्त्री म्हणून ओळखून घेता, आपल्या जिविताचो धनी म्हूण ती मानून घेता आनी सर्वस्व रितीन जेजून तिच्या नांवान तिका आपयतना ती जेजूक वळखता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज जिवंत चल्लो जेजू आमकां हर एकल्याक नांवान आपयता. आमी त्या जिवंतपणान भागीदारां जावच्याक, आमी ताची वळख दर्शाक आनी त्या वळखीन सदांच बाबाडतान समकोवच्याक. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या काळजा मनांत सबार खंत बेजाराय आसा, गुपीत वळवळे आसात, दुख आसात, आमचे कश्ट आसात, ते निरंतरी आसतले. पूण त्या सर्व संगतींनी आमी मेतेर जावन आमची जिणी जियेत आसतना थंयसर जिवंत जेजू आसाय म्हणल्यार आमी फाटी येवया. जिवंत जेजू आमकां बोळ दिता म्हणल्यार आमी फाटी येवया. जिवंत जेजून ह्या सर्व संगतींक फुड करन जैते वंत जावन ताणें आमकां सुडकां दिल्या म्हणल्यार आमी भावार्थान वळखून घेवया आनी सदांच आमची जिणी भावार्थाची करून घेवया. त्या खातीर इसाया प्रवादी अध्याय 40:3 वाक्य 1 हातूंत अशें सांगता. इसाया चॅप्टर 43 वर्स 1, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां, तूं म्हजोच. आज जिवंत जेजू आमकां आमच्या नांवान आपयता आनी आमी ताचेच म्हूण आमकां तो मोगान घेता. आमचे हर एक संगती तो ताच्या जिवितांत आपणावन सर्व रितीनी ताचे तावन आमकां जैत तो लाभयता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूच्या जिवंतपणा भायर खुरीस केवल एक खराळ घडीत जाता, पूण जेजूच्या जिवंतपणा संगी तो एक भावार्थाचें जैत. त्या खातीर जेजू जिवंत जाला आनी त्या कुर्साक जेजून प्राण सोडलेल्या त्या कुर्साक एक वर तो मान आनी गौरव दिला आनी आमच्या जिवितांत तें भावार्थाचें मूळ जावन ताणें बदलयलां. त्या खातीर रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वाक्य 20 आनी 8, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवन दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पड्याच्यो करता म्हूण आमी जाणाव. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचो मोग करतल्यांक हर एक रितीन जेजू संगी आमची जिणी समकतल्यांक आमकां जिणी बरवशाची करता. तो मोग सदांच देव आमकां दिता म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय, बाबार्थान वळखूंक जाय. देखून आमचे कश्ट व्यर्थ न्हय, देखून आमची दुखां अर्थरहीत न्हय, देखून आमचे कश्ट आमकां जैता कुशीन व्हरूंक शकतात. हर एक आमची दुखां आमकां जिवितांत एक लिसांव शिकयतात. आमी देवाच्या सांगातपणान जियोवच्याक, देवाचेर पाती येवच्याक आनी देवाचो आदार निरंतरी त्या संगतांनी आसा म्हणलें वळखोवच्याक. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पास्कां फेस्त जेजूचें जिवंतपण आमच्या जिवितांतले खुरीस काडिना. बगार तो खुरीस घेवन हर एक रितीन ती पंथावनां फूड करूंक शिकयता आनी ती फूड केल्ल्या वेळार आनी देवाचो आदार थंयसर मागोवन आमी जिणी समर्पिल्ल्या वेळार थंयसर जैत लाभता म्हणलें जेजू आज आमकां स्पश्ट करता. त्या खातीर आमी तसली पातयेणी देवाचेर दवरन जिणी जियोंक शकता गे म्हणलें आमकांच आमी विचारया. जेजूचें जिवंतपण आमकांच पुंजावन दवरचें न्हय. मरी मगदलेनान हर एक रितीन तो रितो फोंड पळयतना शिसांक सांगलें, आपल्या जिवितांत ती आतुराय उदेली कितें जाला, हर एकल्याक ती संगत जाणा जावच्याक ती वावुरली. तशेंच आमी जिवंत जेजू थंय एकवटलेली क्रिस्ती भावार्थी ह्या आधुनीक काळार आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समाजांत आमी ही क्रिस्ती जिणी जियेत आसतना जेजूचें जिवंतपण आमच्या जिवितांत हांव पासारूंक आसा. जशें म्हज्या जिवितांत जेजून बरवसो दिला तशें पेल्याच्या जिवितांत हांवें बरवसो दिवंक आसा. जशें जेजून म्हाका ताच्या कश्टा मरणा वरवीं म्हजे कश्ट, म्हजें दूख, म्हजे वळवळे हर एक फूड करून जैते वंत जावंक शिकयलां, बरवशाची जावंक शिकयलां, जिणेंत आदार तो दिता म्हणलें पाती येवंक शिकयलां, तशें पेल्या की आमच्या जिविताच्या सालीद्वारी
त्यो सर्व संगती आमी शिकोवया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजूचें जिवंतपण बरवशाचें किर्ण जालें. तें बरवशाचें किर्ण आयच्या दिसा आनी आमच्या जिविताच्या आखेर पर्यंत सदांच जावं दी म्हूण मागया. आमेन. सर्व आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर्व काळा आदी बापात हांव जल्मला. देवात हांव देव उजवाडात हांव उजवाड खऱ्या देवात हांव उपजलो खरो देव. तो देवात हांव जल्मला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैवाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत हांव तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनी केपेलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुतात हांव नीप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजून ताच्या जिवंतपणाद्वारे आमच्या जिवितान बरवसो जागयला. त्या बरवशान आमची सगळी मागणी आनी ते सावा सोम्या मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुझ्या पुता पुनर्जिवंत क्रिस्त तावन आत्मीक बोळ जोड देव पडजे क्रिस्तचो मोग दिशे प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राज्याचे आडलते चलयतल्या राजकारभाऱ्यांनी आपले निस्वार्थी सेवेद्वारे दुबळ्या लोकांक आदार जावंक बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी देवा मोगान आनी वडिलां काल जावन वाडोवंक तांकां बेसांव दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. विविध पिडेद्वारी कोश्टूच्या सर पिडेस्त बाबा भयणींक तुजी गूण करची सकत फावो जावं तांची सेवा करतेल्यांक तुज्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. तुज्या पुता पुनर्जिवंत क्रिस्ताची मोलां आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत रुता करूंक प्रत्येक जावन आमच्या युवा जणांनी प्रेरीत जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जाल्ली आमी सगळीं आमच्या उतरांनी तशें करण्यांनी तुज्या पुता क्रिस्ताची साक्षी जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक आस्की मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. सदांच आमच्या जिवितांत तुजो मोग प्रगट करता आसतना सदांच तूं आमकां आदार दिता आसतना त्या आदाराचेर पाती येवन आमी जिणी धैर्यान फुड करूंक आमकां कृपा दी. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. Amén. Gita नंबर C31, C31. तुवें दिल्ल्या देण्यानी सोम्या हरसिता विस्तार रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष बरीत काळजान ही काणी खान्नेता उल्हास बरीत गितांनी बोपून ती दिता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद दयेन तुगे तिचे सवे आमकां तुगे.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक पिनाक्या पयस आदार सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या मरण आनी जिवंतपणाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीवनी पोशण घेवन वाडत वेता. हे मनान धरून पास्क परबेच्या संतोषान भरलेल्या काळसांनी ते आमी तुका भेटयता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकडणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन सावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सुमया जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन पो आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सुमया जेजू आमी येता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता.
आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम सुमी सांग पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर आणि लिओ आमच्या बगेवन बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजे ती सोपती, भगवान धर्मदूता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड, एमर्सन, एसवीडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षीत हांव, तशें आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबर नात्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी तुजी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक माया मुखार सुगुर्त जावन शांती पाठया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दे. ही जावन आसा देवाची शेळी, जिवंत जावन आम सर्वांक बरवसो पाठयलेली, जिवितांत उमेद पाठयलेली, जिवितांत नवेंपण हाडलेली, ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हाका फावना, तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गींच्या उंड्या जीवदातारा, ये काळजांत तूं सर्गी राया. कलत्या बोळ्या देव कुंवारा, बिडार कर आमच्या काळजांत धन्या. आमच्या सोम्या जिव्या देवा, आमच्या धन्या दैवी जीवा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवंदारा सर्गी राया. आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवंदारा
प्रार्थुया. संतोषाच्या आणि शांतीच्या बापा, जो संतोष संकवार मायेक आणि शिसांग जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा तुवें दिलोय, तोच आज आमकां फावो केलोय. कित्याक आमी सेवलेल्या उंड्याचे आनी ताका वायनाचे खुणेन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची महिमेवंत कूड आनी रगत आमी घेतल्यात म्हूण भावार्थान आमी वळखत हांव. तशेंच जी शांती पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून तांकां दिली, तीच शांती आमच्या काळजांनी घेवन आतां आमी घरा परतून वेतांव आनी शांतीन आनी संतोषान भरलेले जिणयेचे नवे चाली वरवीं आमी सर्व मनशांच्या भोवकर्ण भावार्थ नाशिल्ल्यांच्या दोळ्या मुखार पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची जिवी कुणां आमकां कर म्हूण मागता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दबाजीक आशिर्वादा खातीर आमची तकली बागोवया. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दबाजीक परबे दिसा सर्व पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालो आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारो. आमेन. जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ समतस संतोष भरीत काळजांनी ताचे पुनर्जीवनपण तुमी संभ्रमतात. उतरावरती आनंदान ससनाचे परबेन तुमी वांटो घेवंक पावो. आमेन. आनी सर्व पदवेदारा देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोवे सदां आसो. आमेन. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, दैवीक उलोरतीर मंदिरा तर्फेन सर्व आमच्या भक्तिकांक, हितचिंतकांक, दानीक आनी सर्व आमच्या मोगाच्यांक एक जेजूच्या जिवंतपणाचे बागी बरें फेस्त मागता. जिवंत जेजू तुमच्या सर्वांच्या जिवितान बरोवसो जागोवन दी. जिवीत संतोषाची करूंक तुमकां आशिर्वाद दिवं दी आनी तुमची जिणी सदांच त्यो गरजो तुमच्यो कितें आसात त्यो तिरसून सदांच भाग्यवंतपणी जियोंक तुमकां आदार दिवं दी म्हूण परत एक फावटी जेजूच्या जिवंतपणाचे उल्हास तुमकां पाठयता. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, हालेलुया. मागीर गीत नंबर K9. जय क्रिस्ता, जय क्रिस्ता, जय जय क्रिस्ता, सोडवणेच्या कुवारा. काळो पत्कासो निवालेल्या, जय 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 क्रिस्ता. कुरसार मोरोन जीवी दिलाय, जय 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 क्रिस्ता. जीवित आमचे नवे जय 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 क्रिस्ता. जय क्रिस्ता, जय क्रिस्ता, जय जय क्रिस्ता, सोडवणेच्या कुवारा. काळो पत्कासो निवारलेल्या, जय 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 क्रिस्ता. जय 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 क्रिस्ता. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्त मरणांतलो जिवन जाला आनी केदींच मोर आसना. अदीक मोगाचें नांव तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचे आनी बेसांवांचे पुनर्जिवनपणाचे पास्कांचे फेस्त हांव मागतां. ह्या एप्रील म्हयन्यांत 5 तारखेर पास्कांचे फेस्त त्याच दिसा सांजेर दैवी कलोरेत्र मंदिरांत
पास्कांची विशेष रेतीर आसतली पुनर्जिवांतपणाची विशेष रेतीर आसतली जेजूच्या पुनर्जिवांतपणा विशयान नियाळ करूंक ध्यान करूंक आनी आमच्या जिवितांत पुनर्जिवांतपणाचो अनुभव जोडूंक एक वर्त अवकाश